सगले तुझे ओकमान मोगाचो देव बक्षिता सगल्या तुझ्या वायटाक गुणाचे ओकोत दिता जिवीत तुझें खोरेंच देण्यानी बोरीत वेता जीव नवो बोळ नवे तोरणी पिराय portota udentios tomte Cituli poi supporta tituli poi samci patka kadun udoita bapui so balang कोणवाळायेन वागोयता आपणाशी येतल्याची परमेश्वर दया करता आत्म्या म्हज्या काळसांतान देवाचे काळसांतान देवाचे उपकार आठोय. आईज आमी मागणें करुया मेरी गिलेर्मिना वास हाच्या आत्म्यापासत तेच परी मेरी डायस हाच्या आत्म्यापासत तेच परी विनीत शावाते हाचे बरे भलायके खातीर बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दोरतेल्यांक बोगसाणे दिवच्याक तुका बापान नडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुजे पोरचेचे अपराध बोगोस आमचे ओस्कोतायेक लागून पातकांच्या बानपासांनी आमी सांपट देव तांतली आमकां कोंडवाळायेन सुटोय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सगळ्याच वाटांनी आकांत जायते जाण अशें म्हणून म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात तें हांव आयकतां. ताका लावून दिवया. म्हजे इश्ट कशे चलताले ते म्हजें घोरटान पळोवंक रावूं लागले. घडयेक तो फासान पडून फटवतलो. आमी ताका जिखतल्या आनी ताचो सूड घेतल्या. पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हज्या सांगाता आसा. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जोईत व्हरतलों आनी ते सकला पडटले. आपूण हारवले म्हूण ते लोजयेन भरतले
केदी लॉज सदां तोखपाची विसरू नजो तोसली पूण तूं दोलबारांच्या सर्वेस्पराक सगल्यांक नितीन तपासून काडटाय अंतस्करणाचो आनी काळजाचो तूं ठाव घेताय तुर्तांचो तूं सूद घेतलोय तो म्हाका पळोवन दी कित्याक हांवें म्हजें जिवीत तुज्या हातांत सोडलां सर्वेस्पराक गायो नाकोरात सर्वेस्पराची वाखाणणी करात ताणें नश्ट्या मनशांच्या हातांतलो गरिबाचो जीव निवारलो देवाचें उतर हें जाबाब आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी एक फावट आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो ताणें म्हजो ताळो आयकलो सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्पर म्हजें खडप म्हजें कोट म्हजो सोडवणदार म्हळ्यार म्हजो देवूच साबाब आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो ताणें म्हजो ताळो आयकलो तो म्हजो धाल म्हजो बलिश्टादारी म्हजो किल्लो म्हजो आसरो ताका सगलो मान फावो सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता साबाब आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो ताणें म्हजो ताळो आयकलो तुजें उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजे सोवे आसा सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं जुवा वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेजूक फातरावंक जुदेवांनी नव्यान फातर उखल्ले जेजून तांकां म्हळें बापाचे पदवेन जायत्यो बऱ्यो करण्यो हांवें तुमच्या दोळ्या मुखार करून दाखयल्यात तांचे खंयचे करणे पासत तुमी म्हाका फातरावंक सोदतात जुदेवांनी ताका जबाब दिली बरे करणेक लागून आमी तुका फातरावंक सोदिना पूण तूं देव निंदा तुजे देव निंदा पासत कित्याक तूं मनीस जावन आपूण देव म्हूण सांगताय जेजून तांकां जाप दिली तुमी देव म्हूण हांव सांगतां अशें तुमच्या शास्त्रांत बरयलेलें आसा की ना पवित्र पुस्तकांतलें उतर मोडून वचो म्हूण तो जांकां देवाचें उतर पावलां तांकां तुमचें शास्त्र देव म्हणटात आनी बापान म्हाका संस्कारला आनी संवसारांत धाडला आसतना तरी हांव देवाचो पूत म्हूण हांवें सांगलें देखून तुमच्यान म्हाका तूं देव निंदा करताय अशें म्हणो येता हांव म्हज्या बापाच्यो करण्यो करिना जाल्यार तुमी म्हजेर विस्वास दवरूं नाकात पूण हांव त्यो करतां जाल्यार जरी तर तुमी म्हजेर विस्वास ठेविनात त्या करण्याचेर तरी विस्वास ठेवात आनी अशें बाप म्हजें सोवें आसा आनी हांव बापा सोवें आसा म्हूण मानून घेयात आनी हें तुमच्या मनांत अदीक अदीक रिगून दी त्या वेळार ताका नव्यान धरूंक सोदताले पूण तो तांच्या हातांतलो सुटून गेलो जो हांव पयलीं सोडतना पळतडी स्नान दितालो थंय जेजू परत वचून रावलो जायत्या जाणांनी ताचे विशीं येवन म्हळें जुवावान कसली खोना करूंक ना पूण ह्या मनशा विशीं ताणें सांगलां तितलेंय खरें जालें आनी जायत्यांनी ताचेर विस्वास ठेवलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयतांव जेरेमियास प्रवादी हीं उतरां आमकां
बरोवन सांगता। एका बोलवंत विडा सारको सर्वेस्पोर म्हज्या सांगाता आसा, म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो। सर्वेस्पोर आमच्या सांगाता आसा, आमकां गोठाय दिता। फुडें जेरेमियास म्हणटा, सर्वेस्पोरा सगल्यांक नितीन तपासून काडटा। अंतस्करणाचो आनी काळजाचो तो ठाव घेता। हांवें म्हजें जिवीत ताच्या हातान सोडलां। देव सगळें जाणो, म्हजे विशीं सगळें जाणो। त्या पासत आमी देवाचें वचूंक जाय आनी देवाचेरूच विस्वास दवरूंक जाय। सगळें आमचें जिवीत देवाच्या हातान सोडूंक जाय। आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता जेजूची उतरां, बाप म्हजें सोबें आसा आनी हांव बापा सोबें आसा। वय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जेजूचेर विस्वास दवरुया, कित्याक तो आमचे सोबें आसा। आमेन। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओडो घेटोयता प्रितुमीन दिला, मनशा वावरान केला। तो जातलो जिविताचो उंडो, सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय। सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय। सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान लागसोरो भेटोयता दाखवालेन दिला, मनशा वावरान केला। तो जातलो आत्मीक पिवोन, सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय। सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय। म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेतारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव। काकुतकारा देवा, तुजे वेळी भोंवतणी आमकां एकठांय करून हो योद्ध तुका फावो ते परी भेटोवंक आमकां कृपा दी। तातूंत सदां वांटो घेवन सासणाची सोडवण आमी जोडीशी कोर। या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी। सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं, आमची काळजां उबारुया। सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावलीं तुजे मोहिमेची वाखाणणी।
आपल्या खुर्साच्या उरतावरत्या बोलान जेसून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित आत्म्याक धाडून देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरींच्या वंशातूच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा खोराक. बावटाचो घुटपोर गोठुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला. जेसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा सवेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या पायेवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जोसेफीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोता आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता
तशें संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालदेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये जेजू उगडास कोरीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोष आनंद भोगता कितलो पूण तूं हाचेर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेच्या कोत्मो पूण तूं हाचेर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेच्या कोत्मो सोटपोटबेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सोगले रचनेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओटमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतांव हे प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया मोगाच्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या योजनांत आमी वांटो घेतला देखून तुजो आलाशिरो आमकां निरंतरी फावो कर
आनी ताचे वरवीं सगळ्या वायटांतली आमकां निवार क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा जेजू भाशेन आसचे हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन आसचे मोनान हीच म्हजी प्रार्थना जेजू भाशेन जावचे हांवें दिसान दिसा खिणान खिणा कांती वोतमूत ताची मोच्या मोनार चिंतार ना जेजू भाशेन आसचे हांवें उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन आसचे मोनान हीच म्हजी प्रार्थना मोगाल भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन.